नमस्कार. आम्ही असं सध्या म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर हांगासर एक आता 4 व्हीलर कार जी आसा ह्या 4 व्हीलरीक उजो पेटलेलो आसा. इन्फॉर्मेशन सद्या अशी मेवल्या की शिवोले रावपी एक भुरगो जो आसा शिवोले मान्ना पंचायती कडेन संजय रेवणकर म्हणून वो आपल्या बायलेक घेवन त्या भावजयेक घेवन व आपल्या भुरग्यांक घेवन कराटीची कितें क्लास आसली म्हणून तो नुया वयतालो. त्याच टायमार हांगासर शॉर्ट सर्किट जाले आनी हो उजो पेटलेलो आसा. हांगासरल्यान आयज संडेचे मिस आसल्या कारणान काही शिवोलचे भुरगे जे आसात हे म्हापसा मिसाक वयताले. त्यांच्यानी हे पळयले आनी त्यांच्यानी मदतीक धाव घेतली आनी हांगासर रोड सायड जे आसा हे PWDचे हांगासर काम चालू आसा. तेजे उदक मेवलें तांकां आनी हो उजो तांच्यांनी सद्याक पालयलेलो आसा. शिवोलचे 3 भुरगे व हांगासरल्यान एक टॅक्सी ड्रायव्हर वयतालो व म्हापसा फायरीच्या मदतीन जो गाडयेक उजो पेटलो पळय तो तांच्यांनी पालयलेलो आसा. ऑलमोस्ट उजो कंट्रोलान हाडलेलो आसा. पूण देवाच्या नशिबान कोणाक ह्युमन इंजरीज हांगासर जावंक ना. पुराय कितें अपडेट आसा पळय उज्याची ते आमी जो गाडयेचो जो ओनर आसा आमी तेच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर जो गाडयेक उजो पेटला त्याच्या बद्दल दीत रावतले. आता आमी पावल्या म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा. आता आमकां एक लेटस्ट इन्फॉर्मेशन मेवली ती म्हटल्यार सकाळी 7:45 ते 8च्या सुमाराक एक 4 व्हीलरची कार आसा हे कारीक हांगासर उजो पेटलेलो आसा. हेची पुराय डिटेल जी आसा हे उज्याची अशा तरेन आसा की शिवोले मान्ना पंचायती कडेन रावपी एक भुरगो जो आसा तेजें नांव जावन आसा संजय रेवणकर म्हणून. हो आपल्या बायलेक घेवन आपल्या भावजयक घेवन आनी आपल्या भुरग्यांक घेवन नुया हांगासर कराटे क्लासीसाक वयतालो. त्याच टायमार जेन्ना तो हांगासर पावलो जेन्ना हांगासर तेच्या गाडयेक जो आसा हो उजो पेटलेलो आसा. अशें आमकां कळ्ळां की खंय तरी शॉर्ट सर्किट जालें बॅटरी कडेन आनी हो उजो सद्याक पेटलेलो आसा. जेन्ना तेच्या लक्षान येयलें की गाडयेक तेजे उजो पेट्टा म्हणून तेणें आपल्या बायलेक आनी आपल्या भुरग्यांक आनी भावजय जी आसली तांकां बेगिना बेगीन भायर काडले आनी त्यांनी उजो पालोवपाचो प्रयत्न केलो. पूण हे जंगल एरिया हांगासर आसा कित्याक हो म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले रस्तो. पूण एक नशीब हांगासर तेजें बरें की रोड सायड जे आसा हे सद्या PWDचें काम चालू आसा आनी PWDच्या कामा खातीर जे उदक हांगासर हाडलेलें आसा ते उदक ताका हांगासर टायमार मेवलें आनी तेणें हो उजो पालोवपाक हांगासर प्रयत्न केल्लो आसा. त्याच टायमार ह्या रस्त्या वयल्यान काही शिवोलचे भुरगे जे आसात हे आयज संडेचे मिस असल्या कारणान मिसाक वयताले म्हापसा. ते हांगासर रावले त्यांच्यानी मदतीक धाव घेतली आनी ते भुरगे जे आसात तेंच्यांनी हे उजो पालयलेलो आसा. व म्हापसा फायर टीमीक कळ्ळें. म्हापसा फायर टीम हांगासर घटनास्थळी पावली मदतीक व म्हापसा फायरीच्या मदतीन व शिवोलचे 3 भुरगे जे आसात त्यांच्या मदतीन हो उजो त्यांच्यानी सद्याक पालयलेलो आसा. ऑलमोस्ट उजो कंट्रोलान येयलेलो आसा आनी जी फॅमिली जी आसा ही सगळी सेफ आसात. आता हे उज्याची पुराय डिटेल आनी अपडेट जी आसा ती आमी संजय रेवणकर तेजे कडल्यान जाणून घेवपाक सद्याक प्रयत्न करया. पूण जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवल्या तेजे कडल्यान ती म्हटल्यार की खंय तरी बॅटरी कडेन शॉर्ट सर्किट जाले आनी हो उजो पेटलेलो आसा. तुम्ही पळोवंक शकता इंजीन जे आसा हे गाडयेचे टोटल गेल्ले आसा. सगळो उजो पेटलेलो आसा आनी फूल अपडेट कितें आसा ह्या उजेची आमी तेजे कडल्यान सद्या जाणून घेवया. काय कळना कितें जालें तें तेन्ना उजो पेटलो. कितें चल तर गाडी वडना आली वयर चडना आली आनी पळोवंक गेल्यार झप करून होती रायट सायडीच्यान हेवटेच्यान उजो झप करून पेटलो. पेट्रोल सगळी गाडी बंद केली सगळ्यांक भायर काडले. लॉक सेंट्रल लॉकिंग न्ही ती गाडी ताका भायर काडून हें केलें. पळय बॉनेटूय उडना आली कित्याक गरम जालें रोखडें तापलें. तरी ते 2-3 जाण म्हाका ते दिसाक वयता ते रावले हांगा. एकटो ड्रायव्हर रावलो. ड्रायव्हर हातीक लागले झपून पडले. मागीर हे बॉनेट ओपन सगळें हे करून उदक मात देवाचे कृपेन हांगा उदक मेळ्ळें. कितें नाल्यार आमचे उदक व्हेल्लें पळय पिवपाक ते पासून वतले हांगा 5 लिटराची कॅन व्हेल्ले तरी पावलो ना उदक. इतको फास्ट उदक पेटलो. मागीर ते 3 बॅरल उदक सोंपयली मारून. पयलीं बॉनेट ओपन जायना मागीर बॉनेट ओपन करून मागीर आनीक पालयले. मागीर फायर ब्रिगेड येयली. ओके. कोणाक हितून ह्युमन इंजरीज जावंक ना. कोणाक काय जावना. सगळी सेफ आहा न्हू. सेफ आसा. ओके. तुम्ही खंय वयताले हांगासरल्यान. हांगासर नुया वयतालो. नुया वयताले. भुरग्यांचे आज कॉम्पिटिशन आसलें कराटेचे. कराटेचे. हय म्हणून हांव 7:30 भायर सरलो. ही 7:45ची गजाल. ओके.